रॅपीड फायर रावंड विथ आमचो बाब आले शिंदे मोरजी. खंयची वस्त तुजे लागच्यान चड सांडटा? मोबायल. ओके. तुजें कितें आवडीचें जावन गेल्लें आसा आजून पासून? म्हजी घरकान्न. ओके. तुका दिसता तुज्या तुज्यान तियात्रा कडल्यान लोकांक कितें तरी एक संदेश वो लोक तुज्या तियात्रा कडल्यान कितें तरी शिकता म्हूण? हय, म्हाका दिसता. ओके. तुका दिसता सेकंड चान्स दवर एका मनशाक आसोंक जावो म्हूण? आसोंक जाय. ओके. तूं चड तुका कसली भिरांत दिसता? देवाची. कित्याक? ना, हांव देव भिरांतीन चलपी मनीस, ताका जरी तर तुका तुजें आदलें जिवीत परतें जिवंक जाय जाल्यार खंयच्या काळार तूं परत वेतलो? सजमोंक ना. जरी तर तुका आदलें जिवितान खंयचेंय एक जिवीत परतें जिवंक जाय जाल्यार खंयचें जिवीत जियेतलो, भुरगेपण आयलें वा आनी खंयचें? भुरगेपण. भुरगेपण आमकां सगल्यांक चड बरें आहलें. चड बरें, म्हणजे भुरगेपण सगल्यांकूच आवडटा. खंयचो वा कसलो एक उगडास तुका परत करूंक नाका आनी तूं केन्नाच करचोय ना? एक पावट स्टेजीर नासतना ओपनींग म्हणटालो हांव आनी ओपनींग म्हणटा आसतना बेश्टे सादें सँडल घालून ओपनींग म्हणपाक गेलो, सूट घातला आनी गडबडान तें सगळें. तो आनी म्हाका उगडास करपाक नाका आनी तो एक नको. हांव त्या टायमार कांतार म्हणटा आसतना जेन्ना गोमलें म्हाका तें घातलां म्हणून की सामकें नेर्वोज जालो हांव सारको. ओके, ऑलरायट. ओके, तुका दिसता आमची सोसायटी सुदरता अशी? टू सम एक्सटेंट हय म्हटल्यार जाता. ओके. लोक तुजें अशें कितें मिसअंडरस्टँड जाता अशें तुका दिसता? केन्ना जावंक ना अशें केन्ना दिसता. जावना. तुका कितें चड दुखी करता? घरकान्न जेन्ना म्हजें तापता पळय तेन्ना. तुका चड राग केन्ना येता? जो जेन्ना म्हाका कोण कितें इन्सल्ट करीत जाल्यार म्हाका चड राग येता. मनशाची एक वर्स्ट संवय कसली? दुसऱ्याक भोगसणें दिवप ना, आपलेपणान जिवप. जें तुका वळखना आनी तूं हो संवसार सोडून वेता तेन्ना तांणी तुजो कसो उगडास दवरचो जो लोक तुका वळखना? हय, तांणी म्हजी कांतारां आयकुची जी युट्यूबार आहा. म्हजो तियातूय युट्यूबार आहा, तो पळोवचो. ओके. तुका कितें शिकोवंक चड वेळ लागलो? शिकूंक? हय. कोणाक शिकूंक? तुका शिकोवंक स्वताक. म्हाका हय. शिकोवंक कितें हांव अशें जें शिकोवंक तुका चड वेळ लागलो? म्हाका व्हडलेशें कांय कांय दिसना ना. म्हाका. अशी खंयची एक ऑपॉर्च्युनिटी तुवें मीस केली जी तुका दिसता सेकंड चान्स तुका आसोंक जाय आसलो? म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी काम करपाक दिल्ली मेवल्ली. ओके. सो थिंगा हांवें ती मीस केली. सगळें अपॉयंटमेंट वा सगळें आहलें म्हज्या हातान, पूण गोंय सोडून म्हाका वचोन दिसना जालें. So ती मीस केली. ओके, ऑलरायट, वेल डन. बरो खेळलो तूं. बाय लोना, तूं तयार आसा? हय. ओके. कितें खायनासतना तुज्यान जिवंक जायना? म्हाज्यान शीत जेयना. ओके. निमाणे कांतार तुवें कितें आयकल्लें आनी खंयचें तें? आतां आमच्या तियात्रान? खंयचोरूय निमणें कांतार खंयचें आयकल्लें? आतां कालच्या तियात्रान. ओके. सोलो सगळीं आयकल्यान कांतार. अशें कितें आसा जें तूं परत केन्नाच करचें ना? कितें आहा? ना. तुका खंयच वस्त ओ खंयची वस्त चड हांसयता? खंयची वस्त तुका चड हांसयता? म्हाका चड हांसोंक येता, म्हजो घरकार सोंपेपणी हांसोना. म्हाका तेन्ना पळयतच तुका मागीर ताका हांसोंक हांसोंक येता. जेन्ना तो केन्नाय हांसता तेन्ना मागीर आमकां खूब हांसोंक येता. तूं नर्वस केन्ना जाता? नर्वस चड केन्ना जाता? म्हाका कितें खूब टेंशन बी आसलें तेन्ना हांव खूब हें ओके. जाता. तुजो आवडीचो रोल कसलो? हांवें चडशे मायचेच रोल केले. ओके. तुका बरो कॉम्प्लिमेंट कसलो मेवला आयज पासून? बेस्ट डुएटांचो. ओके. तुका बरो एडवायस कितें मेवला? जे तूं बरें कांतार म्हणटा, बरी एक्टींग करता. भुरग्यापण आयलो तुजो बरो उगडास खंयचो आसा तुका अजून पासून? भुरग्यापण आयलो उगडास, आमी खेळताल्यो ते दीस आतां ना. तेन्ना आमी ग्रुपान खेळताल्यो घरा सावन दोरया पासून. ओके, ते ना आतां. ते आतां ना. तुज्या आवडीचो टीव्ही शो? चडशे तारक मेहता पळयता आमी. सकाळीं उठून पयलें तूं कितें करता? हांव सगलें घरचें काम. ओके. बजट सांबाळून दवरूंक तूं कितलें बरें आसा? चड बरी आहा. तुका कसली भिरांत चड दिसता? म्हाका हें कितें टेंशन जालें की हांव सारकी हें जाता, भियेता सारकी. ओके. कॉमेडी रोल तुका कितली कित्याक आवडटा? आवडटा म्हाका. म्हाका रोल कसलोय आवडटा. हांव कसलोय रोल करूंक रेडी. इवन एका भिकाऱ्याचो पासून थोडी कितें करतात रोल करूंक मागोना आनी कसले फकत हिरोइनीचो जावं, हांव एनी रोल करूंक हांव रेडी, खंयची एंट्री मारूंक. करेक्ट. क्रिटिसिजम तूं कशें फुडो करता? ना, हांव इतलें घेयना तें. All right, well done, well played.